उसगावची भाजपाची झेडपी उमेदवार समीक्षा नायकान घराघरांनी वचून आपली वळख करून दिली आणि तांचे प्रश्न आयकून घेतले। लोकांचो प्रतिसाद बरो आसा। सगळ्या आमदाराच्या केल्ल्या कामाचो फायदो जालो आणि आमचो विजय पक्को जाला। कमळ फुलतले अशी आस्त समीक्षान उक्तायली। लोकांकडे वचना फुडें प्रश्न असले ते भुरगे शिकल्यानंतर नोकरी हे गरजेचे आणि ताचेर बाबान लक्ष घालतलो अशी आस्त आणि उरलेली कामां जातली असो विश्वास समीक्षान उक्तायला आणि सगळ्या मतदारांक आमदाराचेर विश्वास आसा म्हणून आमचो जैत हो निश्चित जातलो अशें समीक्षान सांगलें। आज तूं प्रचाराक भोंवता हांगसर उसगांव आनी लोकूय आसा तुज्या बरोबर, सो कशें कितें दिसता आनी प्रचाराचे पयले कितले रावंड जाले तुजे? नमस्कार। प्रचार आमचो हो दिसान दीस चालूच आसा आणि जशें जशें आमी दिसान दीस प्रचाराक भायर सरता तसो तसो आमच्या वांगडा लोक वाडत आसा। आतां थोडे कडेन आमी प्रचार सुरू केला, पुणून थंयसरले जे लोक आमकां थोडे म्हणटा की वळखा नासले म्हणून ते आतां लोक वळखोंक लागले आणि वळख लागल्या कारणान ते वळख घेवन म्हाका घेवन सगळे फुडें सरता। सो आतां प्रचाराक तूं भोंवता आसतना तुका लोकांची जायत्यो समस्या आयकपाक येता आनी चडान चड आनी बरी मोठी म्हणटा ती खंयची समस्या तुज्या फुडें चडान लोकांनी चड मांडली? समस्या जी आसा ती युवा पिढीची आसा। युवा पिढी आतां फुडें येवपाक जाय आणि तेंची समस्या तेंची म्हटल्यार एक शिक्षण ते जे घेता ते शिक्षणांसून तांकां खंय ना खंय नोकरी मेळना, हे चड युवा पिढीची आतां सद्या समस्या आसा। आणि गांवांत जर सामाजीक आमी घराघरांनी भोंवता जाल्यार तेंचे रस्ते हे जी मेन समस्या आमकां दिसून आयल्या। सद्या तरी इतलें म्हाका आयकपाक आयलां आनी दिसपाक आयलां। सो इलेक्ट जावन येतकर तुजें पयलें काम कितें आसतलें? इलेक्ट जावन आयलें म्हणटकूच पयल्यान पयलीं जी कामां चालू आसा तेजेर लक्ष म्हाजें अवश्य आसतलें आणि खंय खंय म्हाका जितल्यो चडान चड समस्या मेळटा तेजेर पयलीं हांव भर घालतलें। जशें की हांवें सांगलें की आतां खंय ना खंय शिक्षण नाजाल्यार कामां धंद्याच्या रुपान कितें ना कितें म्हाजे कडेन जाता तो प्रयत्न हांव आमच्या आमदारा कडेन पावयतलें, जे आमचे विश्वजीत राणे सर आसा तेज्या थ्रू हांव तेंचो पार्टीचो सहकार्य हें अवश्य घेतलें। पूण म्हाजो जाता तितलो प्रयत्न आसतलो आमची युवा पिढी घेवन आनी महिला घेवन। बाकीचे सगळे लोक आमच्या वांगडा आसात, आशिर्वाद आसा, पूण जायी सध्या ती आमची युवा पिढी आसा आणि महिला आसा। ही जर घट आसली, सशक्त आसली, बळकट आसली जाल्यार आमी आमच्या आमदाराचे हात जे आसा ते घट करतले आणि फुडें तांकां जे तेंचे विधानसभेचे इलेक्शन आसता तेंचे ते लडपाक बरे प्रयत्न मेळटले। सो महिला ग्रुप थंय खूब आहा, सो महिला ग्रुप तुज्या बरोबर कितलेशे आसात? तुमी म्हणूंक गेल्यार जे महिला ग्रूप आसा थोडे कडेन 15 ग्रूप आसा, थोडे कडेन 10 ग्रूप आसा। म्हाका जाल्यार दिसता जी आमची महिला आसा हे सगळे महिला ग्रूप म्हाज्या बरोबर आसा। कित्याक वयता थंय पळयत जाल्यार महिला ग्रूप जी आसा, महिलाच्यो सगळ्या ग्रुपांतली जी बायलां आसा ती म्हाका ज्या ज्या वार्डान गेल्या, ज्या ज्या घरान गेल्या, आमी तुज्याच वांगडा आसा गो अशें सांगणारे म्हाका त्या त्या घरांतले मनशां मेळटा। तुमचे आनीक जायत्यो पार्टी गोंयान आसा, गोवा फॉरवर्ड आसा, आप आसा आनी अशे तरेन MJ आसा, पूण ह्या पार्टीन तुका वचून दिसलें फक्त BJPनूच तुका वचून कित्याक दिसलें? आणि जर ज्यो खंयच्यो म्हाजे कडेन पार्टी पावल्यो आमचो कॅन्डिडेट जाल्यार हांव फुडें सरचें ना आसलें। कित्याक लागून म्हणटा की आतां जी चल्ल्या ती BJP पार्टी सत्तेन चल्ल्या। BJP पार्टीन कामां कितें केल्या ती सगळ्यांक डेवलपमेंट चालू आसा। आमी अशें म्हणूंक शकना की आमकां जें काम जाय आयज सांगलें जाल्यार फाल्यां जायें अशें जावपाक शकना। कित्याक लागून आमी जे खंयच्या मनशाक जावं खंयच्या पार्टेक जावं टायम दिवपाक जाय आणि हो टायम आतां BJPचो आसा आणि BJPच्या टायम आसल्या कारणान खंयची सत्ता चालू आसा, खंयच्या सत्तेन रावल्यार आपल्याक काम जातलें हें पळोवन म्हाका BJPचो कॅन्डिडेट रावन अशें दिसलें।